ta hai ho family moja fuga zaina ka chauta haugara porto tha pusha tumi sodan srava haugara yetan jesu ugortendar maka sorgince apnai maka vengen tuja ugortendar kaplutice वेळायलो मोजो वेचो ह्या संवसारांतलो आदेवस तुमकां सगल्यांक म्हज्या कुडीचो जातलो प्रवास स्वर्गा राज्यान म्हज्या आत्म्याचो सांगात आतां मारयेचो अंजभोड्याचो ह्या पृथ्वीचेर होयाता काबार जाता फामिली मोचेर नाका काळीज तुमचें घोड दवरा हांव घरा येता जेजू ugortendar maka sorgince apnai maka vengen tuja ugortendar kaklutice वेळायलो मोजो वेचो ह्या संवसारांतलो आदेवस तुमकां सगल्यांक म्हज्या कुडीचो जातलो प्रवास स्वर्गा राज्यांत म्हज्या आत्म्याचो सांगात आतां मारयेचो अंजभोड्याचो Mateku chauta kektota Moji bore pona monandura Dukoila zalyar maaf kora Haugara yeta Jesu ugortendar maka sorgince apnai maka vengen tuja ugortendar kaplutice वेळायलो मोजो वेचो ह्या संवसारांतलो आदेवस तुमकां सगल्यांक म्हज्या कुडीचो जातलो प्रवास स्वर्गा राज्यान म्हज्या आत्म्याचो सांगात आतां मारयेचो अंजभोड्याचो
घेता आत्म्याची शांती सोदता घरा हांव परतता जेजूच्या नांवान सोद मानता हांव घरा येता जेजू उगडतें दार म्हाका सोडगीचें आपणाय म्हाका वेणें तुज्या उगडतें दार काकलुतीचें वेळ आयलो म्हजो वेचो ह्या संवसारांतलो आदिवस तुमकां सगळ्यांक म्हज्या कुडीचो जातलो प्रवास स्वर्गा राज्यांत म्हज्या आत्म्याचो सांगात आतां मारयेचो वांजबोड्यांचो Asarga taon hotala ikolo series prati morta disbagi pratnya series prakatul tinamci matne ikon ge tuja sakra zoncha zoncat nage ya संसारांत बाईसरो तुझ्या फरमाई लाईन ताका सेरीच्या सुताक पावय आणि त्या भक्तांच्या सांगातीन ताका बरय सरीस परा कोयर बापा सर परिदान सस्नांच्या देवा आमी तुका करपड नमस्कार करता तुज्या साकरा जोंसात मोया संवसारांतलो तुजे सशी येवंक तुवें ताका फरमाई लाय ताका उजवाड आसो तेसर शांतीच्या समाधानाचो जागो पाव कर मोरणाची दारां ती सुरक्षीत ठेवून आसो आणि भक्तांच्या निवासांत आणि अब्रामाक हाच्या संततीक तरयल्या बरी प्रकाशांत तो आसो ताच्या आत्म्याक कसले नश्ट जायना जावं पगार वट्टो तो पुणा जिवनपण असो आणि इनाम दिवसो दीस देतना ताका तुज्या भक्तां बरोबर पुणा जिवन कर ताच्या प्राग आनी पक्का बसू आणि तो तुजे समय अमर जिवीत आणि सश्टांचे जिवीत घडोवंक पावो क्रिस्तांच्या सोन्या वरवीं प्रार्थना कर तुझ्या बापान सर गुजवण्याच्या देवा तू सशनी मोगान आमचे जतन करताय आणि मरणा सकाळोक जिविताच्या उजाडांत बदलताय दुकान ससरल्या तुझ्या साकराचेर साकरांचे तुझी दार दिश घड पूण आमी कालतेपणी पारटाव सुरेश बरा जातोंचा आसरो आनी बळ आणि ह्या दुखाच्या आणि काळोखाच्या आणि विडापाच्या तावणो तुझ्या मुखार मोलाच्या उजवाडाक आणि शांतीक ताका उबार तुझ्या पुतान आमच्या सुमयान आपूण मरण आमच्या मरणाचो नाश केलो आणि पुन्हा जिवन जावन नवे जिवीत आमकां दिलें आमी ताचे सरी दावशी कर आणि अविनाशी जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांतली सर दुखां पुसून येतली थंय आमच्या भाव भयणीची आणि आमकां थंय तुजे ते एकवटाय क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमच्या पासणीच्या तुजें नांव पळय जावन तुज्या राजूंची विसरताची संवसारांत blessing the summer dash and the Israel for Ai
Precious Lord, lead me on. Precious Lord, take my hand, lead me on, let me stand. I am tired, I'm weak, I'm worn. Through the storm, through the night, lead me on to the light. Take my hand, precious Lord, lead me on. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सौम्य जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं.
तुमचे सोबे आसो. क्रिस्ता थंय मोगाच्यानो सांत पावल सांगता जियेल्यारी मेल्यारी आमी सकड जेजूचेच. आयच्या ह्या दिसा आमी आमच्या भाव म्हाका होडपाक लागता सांजो फर्नांडीस हाचें हेणें आमकां आदेस म्हूण सर्गा राजात तशें ताणें यात्र आरंभ केल्लो आसा आनी आमचें कर्तव्य ताचें आत्मे पासत आनी शासनाचें सुखा पासत मागचें कर्तव्य आमचें जावन आसा. हे संवसारीक जिवनाक आदेव सांगून स्वर्ग राजाचे जिवनाक तो मुखार गेला आनी ह्यो आमचो भाव जेजू सांगाता पुनर्जीवनपण जावं म्हूण आमी ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागया. म्हज्या भावा भयणींनो, ह्या पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पदकां वळखून घेवया. अमर देवा आमच्या बापा, आमची मागणी तुले बायेन आयकून घे. तुजो पूत मेल्यांतलो पुनर्जीवनपण जालो म्हूण आमी थीर बावर्तान सत म्हणटा. ताच्या पुनर्जीवनपणान सांजो आमच्या भावाक वांटो दी आनी आमचोय बरवसो अदीक थीर कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे समे पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनाक. दूताची कृत्य पुस्तकांतले वाचप. तवळ पेद्रून उलोवंक सुरू केलें. देव पक्षपाती न्हय म्हूण आतां म्हाका स्पश्ट जालें. जो कोण देवाक भियेवन चलता आनी सारकें तें करता तो खंयच्याय वंशाचो जाल्यारय देवाक मानवता. सगळ्या मनशा कुळाचो सोमी म्हणटल्या जेजू क्रिस्ता मारिफात शांती लाभता म्हणलें सुवार्ता देवान कशें इस्रायेलाच्या भुरग्यांक परगट केली तें तुमी जाणात. जुवान स्नान परगटले त्या उपरांत गलिलियांत सुरू जावन अख्ख्या जुदयांत कितें घडलें तें तुमकांच कळीत आसा. देवान कशें नजरेच्या जेजूक पवित्र ज्ञान आनी पदवेन मागलो ह्या विशयांती तुमी आयकलां. तो सगळ्यांनी बरें करीत आनी देवसाराचे पदवेकाल आसल्यांक बरें करीत गेलो, कित्याक देव तांचे सांगाता आसलो. जुदेवांच्या गांवांत आनी जेरुजालेमांत ताणें केल्ल्या सर्वांची आमी साक्षी. एक उर्सारूम काडून ताका ताणें जिवेशी मारलो, पूण तिसऱ्या दिसा देवान ताका जिवंत उठयलो आनी तो दिश्टी पडोवंक निर्मिले. सकट लोकांक न्हय पूण देवान पयलेंच नेमलेल्या साक्षीदारांनी म्हणजे आमी मात्र ताका पळयलो. देवान ताका मेल्यांतलो जिवंत उठयल्या उपरांत आमी ताचे सांगता जेवल्या आनी पियेल्या. आतां देवान ताका जिव्यांचो आनी मेल्यांचो नितीकर्त नेमला म्हूण लोकांक परगट करूंक आनी त्या विशयांत साक्ष दिवंक जेजून आमकां ताकीद दिल्या. ताका सतमंतल्या समेस्तांक ताच्या नांवा मारिफात पदकाचे बोगसाणें मेळटा म्हूण समेस्त प्रवादी रुजवात दितात.
देवाचे उत्तर हे, जिवंताच्या गांवांत सोम्या हुजीर हांव चलतलो. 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 कितलो उदार आनी दयाळ सर्वेस्पर, कितलो काकलुतीन भरलेलो आमचो देव. दुबल्या धाकट्यांक सर्वेस्पर राखता. हांव आसलो निराधारी, ताणे म्हाका वाटायलो. जिवंताच्या गांवांत सोम्या हुजीर हांव चलतलो. हांव कांती दुकान सारको बुडला. अशें हांवें म्हणलें तरी हांव विश्वासलो. कोणाकी पात तेमचे नाय, अशें हांवें म्हणलें व्हय. जिवंताच्या गांवांत सोम्या हुजीर हांव चलतलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताचे भक्तांचो जीव बोवा मोले. सर्वेस्परा हांव तुजो साकर, तुवें मुच्या सांगले म्हणून उडयल्याय. जिवंताच्या गांवांत सोम्या हुजीर हांव चलतलो. जिवंताच्या गांवांत सोम्या हुजीर हांव चलतलो. Alleluia. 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 हांवच पुनर्जीवनपण आनी जिवीत म्हणटा सोमी. जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो सासनाक मरचो ना. Alleluia. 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुआंव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू येवन पावतना लाजराक बोंडान दवरन 4 दीस जाले म्हूण ताका कळीत जालें. बेतानिया जेरुसलेमाक पयस नातलें. सुमार 2 मैलां भितर आसलें म्हूण येत शाराचे सबारच्यो देव मार्ता आनी मरियेक मेळून तांच्या बाबाच्या मरणा उपरांत तांकां बुजोवंक म्हूण आयिल्ले. जेजू येता म्हूण आयकतच मार्ता ताका मेळोवंक म्हूण फुडें गेली, पूण मरी घरास रावली. जेजूक पळयवन मार्तान म्हणलें, सोम्या तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नातलो.
पूण आतां जाल्यार देवा लागचें तुवें मागलें सगळें देव तुका दितलो म्हणून हांव जाणा. जेजून तिका म्हणलें तुजो भाव जिवंत उरतलो. मार्ता म्हणली तो निमाण्या दिसा पुनः जिवंतपणा वेळार जिवंत उरतलो म्हणून हांव जाणा. जेजून तिका सांगलें हांवच पुनः जिवंतपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यार जियेतलो. जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सत म्हणटा तो सासणांक मरोसो ना. हें तूं सत म्हणटाय. तिणें जाप दिली वय सोम्या संवसारांत येवचो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तूंच म्हण हांव सत म्हणटां. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. सुपून जिवंतपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यार जियेतलो. जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सत म्हणटा तो सासणांक मरोसो ना. क्रिस्तांतय भोव मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आज आमचो बापोय, आमचो माम, आमचो दादा और कितें आज देवान ताका ताचेशी वेला. जर तर हांवें तुमकां एक प्रश्न विचारले तर तुमची जबाब कसली येतली म्हाका कळीत ना. कितल्या जाणांक हांगा मरूंक आशा आसा. जर तर देवान तुमकां आज तुमचो आवकाज लास्ट दीस आज तुमी मोर्न जाल्ले उपरांत मरतात म्हूण तुमी रेडी आसात गी मरूंक आज. आर यू रेडी टू डाय टुडे? कित्याक मरूंक आमकां आशा ना. कित्याक मोर्न आमकां सांगून येना. आमचें जिवीत जावन आसा एक दोणी बरी. आडकारसून कोडांनी येवंक पयलें तार आसली. अन्न गितावन हांगा डेनी इशीन तावन तशीन आमकां व्हरतलो. खंयच्या गॅरंटीर तुमी इशीन तावन तशीन वेतात? खंयची गॅरंटी? तुमी पावतात म्हणलें गॅरंटी आसा की तुमकां? आमचें जिवीत जावन आसा आलतडी तावन पलतडीक वेचें. आलतडी तावन पलतडीक मोदेगाद न्हंय आसा. ती न्हंय जावन आसा आमचें जिवीत. जल्म जावन आसा आमचें आलतडी, मोर्न जावन आसा आमचें पलतडी आनी मोदें आमी रावचें जावन आसा आमचें जिवीत. तीस तार आमी एक उदाहरण जावन घेतलें जाल्यार जेन्ना आमी तार मुखार व्हडें मुखार व्हरतना ताका एक नाविका जाय. व्हडें चलयतलो जाय. व्हडें चलयतलो आसल्यार पावना. ताका एक दोटी जाय. आनी ताणें ताची ताकद घान तें व्हडें मुखार व्हरूंक जाय. त्या मनशाक कळीत ना डेमांतान उदक सोडटा तें कितें म्हण खबर ना. केदाळाय उदक येवंक शकता, दोन सकल पडूंक शकता. ताचे लागीं आसली बेतकाटी तो उदकांत घालतना तें कट्ट जावंक पावोवंक पुरो आनी कंट्रोल सुकूंक पुरो. तेंच जावन आसा आमचें जिवीत. ह्या संवसारी जिवितांत मस्त राटावल्यो आडकल्यो सीक सांकाट येवन मनीस मरतात आनी अख्रेक पलतडीक आमी पावतात. 2007 इस्वेन 2004 हांव इस्कॉलान शिकून आसतना हांगा म्हजो बिजनस जावन आसलो दूद विकचें. आनी सदांनीत सकाळीं हांव मामाच्या घरा वेतालो दूद विकूंक. 3 वर्सां सकाळीं एक दूद दिवचें, सांजेर येता आसतना बाटले घेवचे, खाली बाटले. उगडास आसा म्हाका आज जाल्यार. घरा येताना लापुरी चेडील येयला न्हू गो, च्या दी. तोच मोग हांव पाद्राप वेचे पयलें हांव सांगूंक गेलो घरा, मामा फादर जावं वयता.
पळय फादर जावं वयता तूं बरो फादर जावं का रे बुजवणेची उतरां. ताचे उपरांत गेल्या त्या वर्सा तो बरो नातल्लो. आदर्श हॉस्पिटलांत आहलो. हांवें त्या हॉस्पिटलांत म्हज्या बापायक घेवन आसल्लो. वयल्या माळयेर तो आसल्लो, सकलच्या माळयेर आमी आसल्लीं. बळाक्यान येयले रे. मोगान उलोवचें ताचें एक जिवीत. जायते वावट ताणें काडलात. जांग पुरो आमच्या इस्कालाच्या कामाक म्हाका कळीत आसले प्रकार जायतीं कामां ताणें ताच्या कुटुंबाक गेलात. सॅक्रिफीस ताणें केला. आज मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो, आमच्या सॅक्रिफिसाचो फळ जावन आमी इतलीं वर्सां जियेता. दुसऱ्या सुवातेर एक आदर्श मनीस जावन कुटुंबान तो जियेलो. आपल्या भुरग्यां बाळांक व्हड करन बरेचशे गुणांनी ताणें भरलें. मागणेचें जिवीत ताचें थंय आसलें. आज तो आमचे मदें ना, पूण ताणें केल्ली जायतीं बरीं कामां आमचे थंय आसात. हांव मिसांवांत वावर करनासा. लास्ट इयर हांवें चिंतलें आनी म्हाका कोणाली मोरना करूं मेळनात. कोणी मरतना हांवें चिंतचें गांवांत अयो हांव आसल्यार एक मोरना कशें येतालें. आज म्हजें भाग. हांव म्हज्या बापायच्या वर्साच्या मिसाक आयिल्लो. आज म्हाका आनी एक म्हज्या मामाचें मोर्न करूंक एक शर्माव दिवंक म्हाका फावो जालो. म्हजो सरमाव तो मस्त लायक करता. मस्त फुडें सांगतलो शॉर्ट एंड स्वीट सान करता तूं बरें सांगून. कित्याक हांव सांगता म्हण न्ही मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो, आज मरण आमकां हर एकल्यांक येवचें एक भाग तें देवान दिवचें भाग. त्याच खातीर जेजून आमकां सांगलें जावन आसा हांव पुनः जिवंतपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यार जियेतलो. आज हो आमचो भाव आमचे थंय ना जाल्यार ताचें जिवीत हांगा आसा. जो कोण जिवंत आसा हांव आनी तूं आनी म्हाका सत म्हणटा तो सासणाक मरोसो ना. जेन्ना आमी पुनः जिवंतपणाचेर भरवोसो दवरता आमी सदांच जियेता. तर मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो, कितें आमचें मुखलें काम आमी मागूंक आसा. संवसारांत तो आसतना जायतीं पातकां ताणें केलां जावंक पुरो. भोगसणे आमी मागया जेजू लागीं. ताची सर पातकां तो भोगसून दी. प्रेदेतरान ताच्या कुटुंबा पासत आमी मागया. देव तांकां बुजवण दिवन दी म्हूण. मरचे पयलें म्हाका कॉल आयलो सांते हांव दिवंक. म्हाका कळीत ना. हांवें ट्राय केलो फोन करूंक पूण हांवें मागलें देवा म्हाका पावूंक जायना. हांगात तावन म्हज्या स्पिरितान हांव ताका सांते हांव दितां. इल्लो वेळ मागलें. मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो, आज ह्या आमच्या भावा पासत मागया. कुटुंबा पासत मागया. भुरग्यां बाळां पासत मागया आनी आमच्याच पासत मागया. आनी आमची तयाराय आमी करूंक आसा. आज ताचें फाल्यांक मुचें जिवीत जावन आसा आमची एक दोन. आलतडीतावन पलतडीक आमी वचूंक आसा. जर तर आलतडीतावन आमी पलतडीक वचना आमकां सर्गीचेर रास पावोवंक जायना. तर तीच तयाराय आमी करया. आलतडीतावन पलतडीक वचोंक आनी तें सर्गीचें रास जेजू आमकां बासोवन दिता. आमेन. आतां आमची मागणी आमी भावार्थान जेजू मुखार धरुया. ह्या संवसारांत तुजी आनी हेरांची सेवा कर. आमचे फुडें गेल्ल्या गवळ्यांक धार्मिकांक आनी भावार्थ्या शासनाच्या जिवितांत वांटो दी म्हूण मागता हांव. मोगाळा बापा,
आज देवादीन चली आमच्या भावा जुवाम फर्नांडिसाक सशनाच्या जिवितां वांटो दी आनी तुज्या भक्ता सवे सशनाचो संतोष बघूंक फावो कर म्हूण मागता हांव. दर्या देवा आयकाम सोदाळो भक्ती पोळी माता उलो. आमच्या भावाच्या मोरणा मारिफत दुखेस जाल्ल्या ताच्या कुटुंबांक तूं बुजय आनी तांचें दूख थांबोवंक बळ दी म्हूण मागता हांव. दर्या देवा आयकाम सोदाळो भक्ती पोळी माता उलो. दयाळा बापा, हे घडये मोरणाची तणीर आसलेल्या बऱ्या मोरणाची कृपा फावो कर म्हूण मागता हांव. दर्या देवा आयकाम सोदाळो भक्ती पोळी माता उलो. कणवळया बापा, अवघडांक बली जावन अवचित मोर्न पावल्या आनी फावो ती तयार नासतना मोर्न पावतल्या तूं तांचो आसरो आनी आदार जा म्हूण मागता हांव. दर्या देवा आयकाम सोदाळो भक्ती पोळी माता उलो. सर्वेस्परा बापा, ही आमची मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्या हांव. ही सगळी मागणी तूं स्विकार कर म्हूण आमी मानून घेता हांव. सर्वेस्परा बापा, हे आयच्या दिसा आमच्या भाव सांजुजेक तूं ससनाच्यो सूख ताका लाभय आनी ही आमची मागणी आयक म्हूण आमी मागता. आमी मागता त्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. स्वीकार कर सोमिया हे फूल जिणेन म्हज्या सुखाचे धुळीन पडून वेच्या पयले कर तूं तें तुज्या मोगाचे. स्वीकार कर सोमिया हे फूल जिणेन म्हज्या सुखाचे धुळीन पडून वेच्या पयले कर तूं तें तुज्या मोगाचे. दैवीक फुलां जाल्ल्यान तुज्या सैमीक जिणे वरवीं म्हज्या दैवीक फुलां जाल्ल्यान तुज्या सैमीक जिणे वरवीं म्हज्या सारकेंच फावो ना म्हाका पूण तूं इन्कार करनाका. दयाळ बापा, आमची देणी घे आनी तुजी काकूळट आमकां दाखय. तुज्या पुताच्या परमीत मोगाच्या संस्कारांत वांटो घेवंक तूं आमकां फावो करताय. तशेंच संजू आमच्या भावाक ताच्या वैभवांत वांटो घेवंक फावो कर. हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो संवसारांचें तारण, मनशा कुळांचें जिवीत, मेल्ल्यांचें पुनर्जीवनपण. ताचे उद्देशी देवदूत तुका प्रणिपात करतात आनी तुजे मुखार ससनाच्या ससनाक संतोशतात. तांचे संगाती आमचेय ताळे मेळोवन निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र
बापा, खरंच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर आमी मागता, जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले इश्ट कुशेन कश्ट मरून सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीस जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससणी कराराचें हें रगत, पातकांचे बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडोवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचे विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवन बापा, दुमींग डायस आमच्या गवळी बापा आनी सगळी याचकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा तुज्या साकराची आमची काकळूत कर, ताका ह्या संवसारांतलो आयच्या दिसा तुवें आपूण वेलोय, जाचो पवित्र स्नाना वरवीं जेजे बराबर तो मेलो, तसोच ताचे बराबर तो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकूळट कर, तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुवार मोरये देवाचे माये संगाती, भाग्यवन जुजे तिचो निश्कळंक पती, भाग्यवन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सपदवेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें सर्वेस्परा सर्वायट्यांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत समेस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडंदराचे जे क्रिस्ताचे येणे बरोवश्या नत्रतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पदकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सौम्य जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सौम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात.
संसाराचे पाप काढते दे, आमकां शांती दे, आमकां शांती दे. ही पळयात, देवाची शेळी संवसाराची पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे मेळ्ळे आमी समेस्त सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका पावना, तुमच्या उतरांतच म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्या आनी तानोची बागर, जिविताचो उंडो धरीन दी सोम्या, आनी भूक मोजी नाबर. जिवीत दिवचें उदक पियेम दी सोम्या, आनी तानोची बागर, जिविताचो उंडो धरीन दी सोम्या.
मागतुया. बऱ्या बापा, जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणाचो संस्कार सांजो आमच्या भावा पासत आमी आतां भक्तीन संभ्रमला. ताचे वरवीं तुजो सासणीक उजवाड आनी शांती भोगूंक ताका फावय म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. कुटुंबा तर्फेन, वाड्या तर्फेन आनी फिरगजगरा तर्फेन श्रद्धांजली देवादीन सांजिवांव फर्नांडीसाक. तांच्या दोळ्यांतलीं दुखां तो पुसून काडटलो. मरण, विळाप, रडणें, दूख आनी आसचें ना हीं उतरां उगडापण पुस्तकांतलीं जावन आसात. मोगाचे न्हू देवादीन जुआंव जुजे फर्नांडीस हाच्या आत्म्यांक शांती मागूंक, कुटुंबांक बुजावण दिवंक हांव हांगा उबो आसा. फुलून येवचें हर एक फूल बावूंक आसा. उदेवून येवचें हर एक तण सुकूंक आसा. हर एक फळ पिकूंक आसा. मनशा जिवीत हेच परी म्हणयेत. आवयच्या गर्भांतावन आयिल्ल्या हर एक मनशांक मरूंक आसा. सांजिवांव मेयाच्या 6 तारीख 1940 आनी 9 संवसारी जनन. मेयाच्या 9 तारीख 2020 आनी 6 सर्गी पयण. आपल्या 77 वर्सां प्रायर कालच्या दिसा संवसारी जिणी अखेर करून सर्गी वाट ताणें धरली आसा. देवादीन जुजे, देवादीन सोबीन हांच्या लग्ना जिवितांत हांकां 9 जाणां भुरगीं, 6 जाणां चरके भुरगे, 3 चेडवां भुरगीं आनी कुटुंबांत चरक्या मदलो दुसरो जावन आसा देवादीन सांजिवांव. 1907 आनी 8 इस्वेंत कार्मेलीन हाचे लागीं लग्ना जिवितांत एक जावन हांकां लग्ना जिविताची आशिर्वाद जावन 4 जाणां भुरगीं. मानेस्त देवादीन सांजिवांव विशान सांगचें तर वाड्यांत मेंबर गुरकार जावन ताणें जायतो वावर केल्लो आसा. आमच्या गांवांत कॉन्वेंट आनी इस्कॉला खातीर सुरवेच्या दिसांनी ताणें जायती मेहनत काडली आसा. विन्सेंट डी पाऊल संघांत एक सक्रीय सांदो आनी आदार दिवच्यांत उखल्लो एक दानी. इगर्जेंत गरजेवंतांत सदांच आदार दिवच्यो बऱ्या मनाचो एक व्यक्ती, भावार्थी मनीस. ताच्या अकरेच्या दिसांनी हातांत ताणें कोंत घेवन जायते तिर्स ताणें भेटयिल्ले आसात. आनी अखेरेच्या दिसांनी फाटल्या 1 वर्सांत हांव म्हणयेत तो विसील घालून देवाक अर्गां दितलो आनी त्या विसिलांत देवाचीं गितां तो गायतलो. एका तरणाट्या संगीत तें करूंक जायनातलें. ह्या प्रायर तेणें देवाक हर एक दिसांत विसील घालून, सिटी घालून देवाचीं गितां तो गायतलो. इतली क्लियर गायतलो म्हळ्यार सर्वेस्पराक देवाक तो उलो मारतलो. ह्या दिसांनी सदांच तो आपल्या पत्नी लागीं म्हणटलो खंय, तो मेलो, हो मेलो, तो गेलो आनी देवान म्हाका कित्याक व्हरूंक ना गी म्हणून. देवान ताचें मागणें कालच्या दिसा आयकलें आनी देवान ताचो उगडास केलो. खंडीत जावन कुटुंबांत एक नश्ट फर्नांडीसा गेल्या. आमच्या सांब पाऊल वाड्या घरांक नश्ट एक बरो शातिवंत सेवेचो मनोभावी मनीस आमच्या वाड्यांत जावन नश्ट जाल्लो. फिरगजेंत आमकां व्हडलो एक नश्ट. इगर्जेच्या हर एक कामांत तांचो पाठिंबो आसलो. आतां जाल्यार इगर्जेच्या विशांत, विगाराच्या विशांत, गांवच्या लोकांच्या विशांत जायते तो चिंतलो. तर ह्या वेळार सरू आमच्या फिरगज विगाराच्या तर्फेन, सैऱ्या दैऱ्याच्या तर्फेन, गांवच्या तर्फेन, वाड्याघराच्या तर्फेन, कुटुंबा तर्फेन देवादीन सांजिवांव फर्नांडीस तुमकां श्रद्धांजली पाठयता. ससणोच्यो विशेव देव तुमकां फावो करून दी म्हणून मागता
आनी कुटुंबांच्या हर एका सांद्यांक आमी बुजयता. देव बरें करूं. म्हयन्याचे मीस येवच्या म्हयन्यांत 6 तारीखेर 11 वरार शेनवारा दीस आसतलें. भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जिवनपणान अविनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भाग्यवंतांच्या जम्यांत मेळूं अशें मरणांच्या जाळांतलो आनी पातकांच्या पासांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गवळ्याच्या खांदार सासणीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंताच्यो सांगात ताका फावो जावं. बोदयाळ बापा, आमच्या भावाचो आत्मो आमी तुज्या अधीन करता. क्रिस्ता थंय मेल्ल्या सगळ्यां बराबर निमाण्या दिसा क्रिस्ता सांगता पुनर्जिवंत जातलो म्हूण थीर बरवश्यान पातयेता. ह्या विनाशी जिवितान तुज्या साकराक साबार देणयांनी तुवें भरलोय. अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्ता थंय भक्तांच्या एकवटाची खुणां आमकां दिली. देखून आमी तुका दिन वाचता. सर्वेस्परा आमचें प्रार्थन तूं काकुळतीन मानून घे. तुज्या साकराक सर्गींचीं दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसाव ती भावार्थांच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिशें कर. अशें क्रिस्ता सवे पावून तुज्या सांगाता आनी आमच्या भावा बराबर आमी सगळीं सदांकाळ जियेव. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. तुज्या साकरा जिवांचो आत्मो तुज्या अधीन आमी करता सोम्या. संवसाराक तो मेलो जाल्यारी तुजे थंय तो जियेव आनी ह्या जिवितांत अस्कतकायेन ताणें केल्लीं पातकां तुज्या अगणीत काकुळतीन ताका बोगोस. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. देव दिव तुका वैकुंठान घेवन व्हरूं. तुज्या येण्या वेळी रक्त साक्षी तुका स्वागत करूं आनी सर्गींच्या जेरुसलेम शारांत व्हरून पावूं.
आणि पवित्र आत्म्याचे नावे प्रार्थया. सोम्या जेजू क्रिस्ता 3 दीस फोंडांत विषय घेवन तुजेर विश्वास दवरतल्यांचे फोंड तुवें पवित्र केले. अशें जरी कुडीनिके पोंक ते उपकारतात तरी पुनर्जीवनपणाचो भरवसो वाडयतात. हे आमचे प्रार्थन मानून घे. ह्या फोंडांत तुज्या साकराक शांत विशेव मेळूं. तूंच आमचें पुनर्जिवंतपण आनी जिवीत देखून ताका पुनर्जिवंत करतस तुज्या मुखामळाच्या उजवाडान सासणाक प्रकाश भोगोवंक ताका पावय. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमच्या भावाक ह्या जिवितांतलो आपणा सरशी देवान आपयलो. देखून मातयेची केल्ली ताची कूड आमी मातयेक लायता. पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवंत जाल्लो क्रिस्त आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारकी अविनाशी करतलो. देखून आमच्या भावाक सोम्याचे अधीन करुया. सोमी आपले शांतींत ताका वेंगू आनी निमाण्या दिसा ताची कूड पुनर्जिवंत करूं. लाजराच्या फंडात रडलय सोमया, आमची दुखा पुसून काढ. तुमची जागा तुवें मेल्ल्यांक जिवान केलाय. आमच्या भावाक ससणी जिवीत दी. आपल्या पाप रडलेल्या सोराक तुवें सर्ग बसयलोय. आमच्या भावाक तुज्या राजान घे. आमच्या भावाक पवित्र नांव नितळ केलोय आनी पवित्र तलान ताचेर मोर मारली. तुज्या भगवंताच्या जम्यांत ताका एकठांय. आमच्या भावाक तुज्या कुडीर ताच्या पयर जेवणान बसलोय. ताका तुज्या सरींच्या जेवणाक बसय. आमच्या भावाच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस जाल्या. भाव ताच्या बुजवणेन आनी ससणी जिविताच्या भरोशान आमकां धीर दी. सर्वेस्परा, आमी तुजे लागीं प्रार्थना. तुज्या मेल्ल्या साकराची काकुळट कर. आपल्या करण्यांची शिक्षा ताका दिवं नाका. कित्याक तुजी कुशी पाळूंक ताका मन आसलें. खऱ्या भावार्थान हांगा ताका भावार्थ्या थंय एकवटायलो. तेच परी तुजे काकुळतीन सर्गी देवदूतांच्या वरांत ताका स्वागत मेळो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सासना सोविशेव सर्वेस्परा ताका लावय आनी निरंतर प्रकाश ताचेर मागय. सासना सोविशेव सर्वेस्परा ताका लावय आनी निरंतर प्रकाश ताचेर मागय.
जिवीतांतले वादळ मारता तेन्ना म्हज्या आदाराक दोर्यार व्हडे हालता दोलता तशें संवसार म्हाका लोयता तेन्ना म्हज्या आदाराक जेन्ना कश्टो म्हजेर येता तेन्ना म्हज्या आदाराक लेमकोण म्हजे लढाय मारता आनी म्हजी शक्ती देंवता तेन्ना म्हज्या आदाराक जिवीतांतले वादळ मारता तेन्ना म्हज्या आदाराक दोर्यार व्हडे हालता दोलता तशें संवसार म्हाका लोयता तेन्ना म्हज्या आदाराक तेन्ना म्हज्या आदाराक तेन्ना म्हज्या आदाराक See